अरे हें कितें जालें म्हाका. हाय हॅलो गुड आफ्टरनून. कामा वयल्यान येयलें आनी अवतार पळया. मस्कारो सकाळीं लायिल्लो न्हू तो सकयल देंवलो. बॅगूय काडूंक ना. सो आतां न्हू फ्रेशन अप जाता आनी मेळटा तुमकां बिकॉज जेवण बीन करपाचें आसा. एंड येता आसतना आतां हांवें नुस्तें हाडलें, ताल्लें आनी लेपे आसा. ओके, ताल्लें आनी लेपे हाडलें. घोव म्हाजो म्हणटा ताल्लें आनी लेप्या आनी सुंगटा शिवाय तुजो हातूच सुटना. म्हटल्यार मोठे मोठे बरे बरे फीश घे. भाई बॅलन्स बी घाल न्हू तशें, मागीर दिता हांव तुका. पियोंक उदक ना, पियोंक उदक दवरूंक जाय. तांदळाक उदक दवरता शीत लावपाक आनी मागीर फ्रेश जाता. कांतून बीन दवरलेलें आसा आनी कडी करपाची आसा. ओके, मेळटा तुमकां. दोळे आनी न्हू म्हाका मस्कारा नाका बिकॉज कितले घासचे पडले म्हाका दोळे. सिरियसली फ्रेश जालें आनी आतां जेवण करपाक घेता. पळय होच तो मसालो, आची फीश करी मसाला. होच तो मसालो जेणे न्हू म्हाज्या कडयेची सारकी वाट लायली. सोय कांतून दवरलेले आनी 1.5 पॅकेट हांवें तो मसालो घातलो, हळद घातली आनी बरे भशेन ग्रायंड करून घेतले. लाकीली न्हू थोडीशी सोय दवरली हांवें बिकॉज म्हाका मातशें रिस्कूच दिसतालें ताजो. कडीचें न्हू वाटण वाटलें बट ह्या मसाल्याचो म्हाका मातसो भंयूच दिसता. ज्या भशेन आमच्या मसाल्यांक म्हणल्यार तो लायक बरो फ्लेवर आनी स्मेल येता न्हू त्या भशेन ना. हें कितें येल्लो येल्लो जाल्लें आसा. आमची मातशी तांबडी तांबडी आसता फीश करी. खबर ना म्हणजे फीश वेस्ट जालें जाल्यार. बट आतां म्हाका कांय ऑप्शन ना. हेजें कितें तरी जुगाड म्हाका करचेंच पडटलें. फंडींग मारता, पळयता कितें जाता तें. हांगा म्हणटा तशें म्हाका पयलीं वायब्स येतालेत की कितें ना कितें तरी गडबड जातली तरी हांवें रिस्क घेतलो बिकॉज जेवण तर करपाचेंच आसलें आनी देड जाल्ल्या कारणान न्हू हे दोगूय येतले जेवपाक म्हणून तो रिस्क घेतलो हांवें. वांटण जें आसलें तें डायरेक्ट हितून घातलें, आयदनान घातलें आनी म्हटलें उखाळो येवन त्या म्हणसर हांवें जे लेपे हाडलेले उजरावनूच हाडलेले ताका मॅरिनेट करून दवरले. सो मिरसांगेचो पिठो जो थोडो उरलेलो आसलो न्हू तो घातलो, हळद घातली, मीठ घातलें आनी इल्लें हे तांदळाचें पीठ घालून बरें मॅरिनेट करून दवरलें. इवन जिंजर गार्लीक पेस्टूय घातली आनी ह्या वाटेन उखाळो येयलो एन्ड देन हांवें जे म्हाजे ताल्ले आसले न्हू ते भितन घातले आनी विदीन अ सेकेंड टेस्ट करून पळयलें. खूब मोठो कांड केलो हांवें. तिजी कसली छपरी छपरी मसालो हाडलेलो न्हू तेणें कडी हांवें टेस्ट करून पयली. शी टेस्ट देखून करपाच्या म्हटल्यार इल्ले टेस्ट केली ते हांव नकळो कशी आमी जेवता आसली. फटाफट सगळें उडयलें हांवें. जें कितें ग्रायंड बीन केल्लें न्हू सगळें उडयलें. नुस्तें काडलें तातूंतलें, मातशें बरें वॉश केलें आनी आतां परतून नवें वांटण वाटलें हिरव्या मिरसांगेचो पिठो घालून. थोडोच आसा आनी फक्त एक टायमाचीच कडी ही. म्हाज्या कडेन कमी आसलो म्हणून हांवें तो मसालो हाडलेलो. सो आतां हो कलर एटलिस्ट तरी पळोवन आमी जेवतली. बट ती येल्लोईश खबर ना सारकी डिफरंट. तातूंत न्हू एक्चुअली कोरिया म्हटल्यार सय डायरेक्शन टू बी यूज बरयल्लें आसलें न्हू तातूंत सय घालनाका म्हणून सांगलेलें. म्हटल्यार खंय तरी कोकनटाचें हेंच नासलें, ब्रिफूच नासलें भितर. ऑनियन आसलें, देन गार्लीक पॉड आसलें आनी येस कितें तें टर्मरीक ज्यूस आसलें, टॅमरीन ज्यूस आनी तो मसालो घालपाचो. बट हांवें म्हाजें एक्स्ट्रा मातशें कितें तरी लायलें न्हू ताका लागून मार खाल्लें आसतलें. मे बी हो मे नॉट मसालो बरो आसतलो बट म्हाका करपाची प्रोसेस खबर नासतली. बट आमचे जे पयलींचे प्रोसेस आसा न्हू तेच आतां हांव करतां. मसालो इल्लोसो वाटलो, एकूच टायमाची कडी जातली. सांज्याक ही कांय उरची ना. सो खूब म्हटल्यार डिस्टर्ब जावपाक जाता. तरी आतां म्हाजे कडेन टायम आसलो, नुस्तें उजरावन हाडलें म्हणून जालें. सपोज तें नुस्तें हांवें उजरावपाक हांव हांगा बसलेलें न्हू जाल्यार जावचेंच नासलें. मागीर फ्राय करतलें. सोल कडी करून मस्त जेवपाचें कशें दिसता. मूड आसा सोल कडी करपाची. सो ते संडे प्लॅन आसा. बट आयचे हे प्लॅन फ्लॉप जाले ते मातशें निस्तार येता.
पयला न्हू गायज आयज कितें जालें तें. ओ माय गॉड बसता अवतार पळयात. मोरो आतां जी कडी केली न्हू ती एटलिस्ट जेवपाच्या लायकीची आसली. बिकॉज अशें म्हाका दिसता की आमचे हजबंड इतले हार्ड वर्क करून जेन्ना 2 गोटे जेवपाक येता न्हू घरान तेन्ना अशें कितें बेकार अशें कितें आहलें न्हू मागीर खरें न्ही. लायक आशेन येता न्हू भूक चरचरीत तर लागलेलीच आसता. आनी म्हाका तें नाका आहलें, तेजो मूड ऑफ नाका आहलो. सो होपफुली टायम आहलो म्हाज्या फुड्यान आनी नुस्तें हांव उजरावन हाडटा म्हणून बरें जालें. 10-20 रुपया वयता म्हाजे एक्स्ट्रा, बट उजरावन हाडलें म्हणून म्हाका तितलो टायम मेळ्ळो. आनी मेन म्हटल्यार जेन्ना तो हांवें मसालो यूज करपाक ट्राय केलो न्हू तेन्ना इल्लीशी सोय काडून दवरली. बिकॉज खंय तरी वायब्स येताले की ह्या मसाल्यान न्हू म्हाजी ग्रेवी बरी जावपाच ना, बिकॉज तो कलर टेक्स्चरूच बरो नाहलो. आनी ज्या भशेन हांवें टेस्ट केला ती आजुनूय टेस्ट म्हाज्या हांगा गळ्या फुड्यान आसा. इवन ताज्यार आतां ही कडी केली, टेस्ट केली, सारकी आंबट तीख जाल्लेली आसा, तितलीच तिखट तितलीच आंबट सारकी जाल्ली आसा. बट तो पयलीं जो टेस्ट केलो न्हू तो सारको हांगा आसा. आय कॅन फील इट स्टील. अजुनूय हांव फील करूंक शकता. कोणाचो आवाज येता आनी जंगलान न्हू कोण कोण येवन झगडत आसता. झग मार, आमकां कितें एंटरटेनमेंट हांगा पळोवपाचें थिएटर टायप. एंड आतां कडी जाली, नुस्तें फ्राय जालें. जावं ना, नुस्तें फ्राय करपाचें आसा. एक लोट जातलो आतां, काडटा हांव आनी परतून दुसरें घालता. आनी ह्या भशेन आयज हांवें सगळें मॅनेज केलें. सिरियसली अशें जाता, म्हाज्या बरोबर खूब फावटी जाता. आनी हें म्हाजें पळयलां तुमी जांबळिणीचें झाड न्हू सॉलीड वाडत आसा. हेजें कितें करूं हांव, खंय लाव, जागो तर भरपूर आसा बट हांगा मंकीज येता. फूल हांगा मंकीज भोंवत आसता, खातले ते. कितें करूं कांयच कळना. सो आतां तुमकां दाखयता चला कडी कशी केली ती. कलर पळयात, पयलींची पाड घालूं बट आत्तां कलर पळयात कसलो येयल्लो तो. ओके, हे म्हाजे फिश फ्राय एक लोट जाल्लो आसा, दुसरो घालतले. आनी ही म्हाजी करी, वयर काट बीन बरो येयला आनी खुबशें न्हू ताल्ले घातलां. आहा हा. सो आतां जाली 2 जावपाक 5 मिनटां आसा. आतां घोव आनी बाबू येतलो. सो असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतो मेळया एका न्यू व्लॉगान. टिल देन बाय, सी यू ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग. आनी एक गजाल, कोणी अजून सबस्क्राईब करूंक ना न्हू जाल्यार प्लीज सबस्क्राईब करा. ओके, बाय बाय.